फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. आतां जाली सकाळची 10:30 जावपा येयली आनी हांव उठलोलें 8:00 कित्याक मुगे गोवा कामां वचूं जाय. तेका लागून तेका कॉफी करून दिवपा जाय. ब्रेकफास्ट न्हू, कित्याक ब्रेकफास्ट हॉटलांक कोता आनी हालीं तेका कॉफी जाय. तेका लागून तेका कॉफी करून दिता. तो रेडी जायन बिफोर 9 o'clock म्हळ्यार तो गेलो आनी मागीर हांव परतून सोफाचेर न्हिदोता, विडियोज चोयता आनी कितें कोता आनी हिंगा न्हिदोता सोफाचेर आनी एक ऑदर न्हिदोता आनी मागीर उठोता. हेचो आतां उठोलां आनी मागीर आतां हांव आजून ब्रश देखून केलो ना, तोंड देखून धुयलो ना, जस्ट न्हिदोल तें उठोलां आनी म्हळें चल गूड मॉर्निंग म्हणया फ्रेंड्सांक. आनी आतां वयता मुगेले भुरग्यांक हॉर्लिक्स करपाक आनी तेय बी उठ्ठले. मागीर म्हाकाय कॉफी करपा. हांव ब्रेकफास्ट कोना कित्याक म्हाका लायक ना ब्रेकफास्ट बी करपा सकाळीचो आनी हांवूय पिता कॉफी आनी मागीर सोमतें हांव जेयतलें आनी मागीर सायंसा मागीर आमी खाताय जायते. सो गायज आतां तुमकां हांव मागीर मेळटा. हाय गायज, हेचो आतां मुगेलें जालें तोंड बी धुयन जालें आनी आतां हांवें पेज दवरल्या. ती मुगेली पेज शिजोता कित्याक मुगेले भुरगे जेयनाय, शीत जेयनाय, पेज जेवपा सोदताय. आतां मुगे भुरग्यां 13 years जालीं. आज देखून ते देबरांचे पेज जेयताय आनी कॉकटेल्स खाताय आनी चिकन फ्राय खाताय तशें करून. बट शीत म्हणटाय तें जेयनाय. नुस्त्या म्हणटाय तें तेंकां लायक ना बिलकूल. हालीं नुस्तें हांव एकलें खाता आनी मुगे घोवाकूय बी बिलकूल लायक ना नुस्त्या. तेका एलर्जी आहा आनी तेका कितें लायक जायना मुगे घोवाक. नुस्त्या म्हणलें तेका. इचो ही मुगेली कॉफी. हांव हालीं एक जॉग भर कॉफी पिता आनी हे मुगेले फेवरेट जॉग स्टिलीचे. दुसरे हितून म्हाका कॉफी पिवपा लायक जायना. कोतले आंबोटीक लेपांचे आनी चिली फ्राय सुंगटांची आनी बांगड्या रेशाद कोतले. आतां तूं म्हटलें कोण येता जेवपाकू? कोण ना, हांव हालीं एकलें जेयता. बट हो एकू बांगडो कोता हांव कित्याक म्हाका एक पाटी हायले सगळे धुयन कोण भितर दवरूं जाय. कित्याक मातशें देखून नुस्त्याचें कितें आहा हिंगा पडलें जाल्यार मुगे गो चाव देखून पिवपा ना तेंचोय. तो इतुलो हीट येता तेका रोखडी ओंकार येता. सुंगटां तेका प्रॉब्लम ना, बट तो हायना व्हरो. बट तेका प्रॉब्लम ना आहल्या सुंगटां. बट नुस्त्या आसूं शिरीपणा आंबट तीख करतले आनी मागीर हांव म्हाका जाय तें जेयतलें आनी हो फ्रिजीन दवरतलें. आनी म्हाका मागीर सुंगटां सोलूंक जाय. हेचोय जायतीं हांवें क्लीन करपाची सुंगटां. सो ती बी क्लीन केल म्हणटरी हांव तुमकां गायज मागीर मेळटा म्हणजे चाव बी पिवन आनी मागीर मेळटा गायज. हेचो मुगेलें आंबोटिका मणभात जाता आनी हांव खाली स्टिलीच्या हांड्यां कोता. आंबोटीक बी करता जाल्यार आलुमिनियम हांड्यां हांव कोना कित्याक ते अशें करून आंबट बी कितें आमचाणी बी पडलें जाल्यार तें अशें करून तेजो पिठेस भायर जाता आनी तो बरो न्हू हायन जाल्यार तेका लागून. हेचोय मुगेलें मिरें रेडी आनी हांव घातां तोरां. ही तोरां आमगे आंब्याची, आमगे घरा मुखायल्यान आंबा आहा तेजी. आनी तुमकां सांगलो ते भाशेन हांवें लेपो आनी एकू बांगडो रेशाद करतलें आनी लेपो हांव आंबट टिकान घालतलें. हेवी पावस पडटालो, आतां मातशें बारीक जाला आनी आमगेलें घर सकयल भितर मागीर तुमकां हांव दाखयतलें. आमगेलें घर सकयल हें फाटल्यान.
5 जायन 15 मिनटो आनी मातशें नाले गरम गरम भोजे सकलसून मातशें म्हळ्यार मुगे सासमाई गेली बोईन मारिया मातशें आनी आमगे बाबा तांकां तेगे भोजे सारके लायक ओद हायले ओद हिंग सोळे म्हूण सोडपा नाय ते उले तेय बी हातले ते मागीर कित्याक तेगे भोजे तांकां सारके लायक जाते आमगे बाबा तांकां आवयस भायल्या आनी चोय 5:15 जाताय थिंगा हाय चोय केसो खाडोक जालो आहा तो आनी केसो पावस चडटा आतां हांव वयता गायज मुगे घोवा हाडपा वचना बट तेका हांव रेनकोट दिवपा वयता तेणें रेनकोट वयलो ना वयता दोना कित्याक जेन्ना तो नवो वयतालो तेन्ना पावस जोणा आसलोलो तेका लागून सो तेका आतां हांव रेनकोट घेवन वयता आनी मागीर गायज तुमकां हांव मेळटा येलमुट्री ओके गायज बाय सी यू लेटर रेनकोट दिलो आनी हांव येयली आनी पावस बी कांय आसना तेश कोन हेवी सो बरकून येयले आमी पावस नासतना आनी आतां गायज फायनली मुगेलो आयचे दिसाचो ब्लॉग हांव एंड कोता सो प्लीज डू लायक कमेंट एंड सब्सक्रायब टू माय चॅनल बी सेफ एंड कीप स्मायलिंग बाय गायज